we don't have the luxury of time. I'm telling you, whether you persuade these people for temporary use the private this thing while you are making this, that is absolutely your call. No, don't start fencing. Yeah, absolutely. That's what I'm telling you. I don't have the luxury. No, So exactly. that's why we have facilitated this much. This rest, I know it will take some time. It will not happen in a day. But I need to start fencing from there. I will clear up that thing. Yeah. We don't have the luxury of time. I'm telling you, whether you persuade these people for temporary use the private this thing while you are making this, that is absolutely your call. No, don't start fencing. Yeah, absolutely. That's what I'm telling you. I don't have the luxury. No, So exactly. that's why we have facilitated this much. This rest, I know it will take some time. It will not happen in a day. But I need to start fencing from there. I will clear up that thing. Yeah. Today is a very important day for us, the residents of this Vadnapuri. We were fighting for this role for the last 30-40 years. Finally, the outcome which was pending for the last 5, our Honorable MLA, Raji, has taken up this issue very seriously with all the authorities concerned. And today was the last inspection before the MOU could be signed. So to finalize the access for us, which has been amicably solved by the naval authorities, the government departments, PWDs, all were in attendance to that, and we are satisfied. And we have to again thank all the concerned people for giving us this access at this point of time where security part of the nation was involved, and it is a critical factor that it will be done very soon. Yeah, today is a red letter day and it's a day of great relief for all of the residents here. I would really like to thank all the officials of the Navy who had come here, and the residents actually wanted a proper motorable 6-meter access, and the Navy has been more than flexible and they've agreed to give us more than 6 meters, more than what we've asked, and it has kind of put an end to this 40-year-old issue which has been festering for quite a while. And now, looking at the seriousness and the security situation, and looking at the kind of cooperation that we've got from the Navy, we cannot help but be thankful for their for their cooperation and generosity in this sensitive time. And also, again, I'd like to thank our local MLA. I'd also like to thank all the PWD officials, the collectorate, and all the state government machinery that have been very helpful in trying to get this issue resolved. And finally, I think it finally appears that that there is a light at the end of the tunnel, and we are coming to the fruition of this, and the residents will finally have the relief of having a proper motorable access. And really, we have to thank everyone involved, especially the Navy. लास्ट वर्षाच सॉल्व जाल्लो म्हणून आमी डिक्लेअर केल्लो, फक्त एक MOU साइन करपाची उरिल्ली. ती MOU जावना म्हणून आमी पळयलें की ह्या दिसांनी सेक्युरिटी रिजन्सा खातीर खुबश्यो गोष्टी नेवीक करच्यो पडटा, आनी ताज्या अंतर्गतूच तेन्ना तांणी फेन्सिंग करपाक स्टार्ट केल्लें. म्हणजे ऑफिस म्हणजे जे आशिल्ले MOU तेच ते करपाक सोदताले, पूण खंय तरी लोकां मदीं भंय जालो, एप्रिहेन्शन जालें की आमकां आमचो एक्सेस मेळपाना बी म्हणून. सो सिरीज ऑफ मिटींग म्हणजे 2-3 मिटिंगो जाल्यो, नेव्हल टॉप ऑफिशियल्स हांगा आयले आनी तांणी डिस्कस केलें. मागीर आमी एडिशनल कलेक्टर श्रीनीत कोटवाले तांचे थंय गेले आनी तांकां रिक्वेस्ट केली की एकदां प्रॅक्टिकली ऑन ग्राउंड येवन तुमी तें पळोवचें आनी थंय एक निर्णय घेवचो म्हणून. आज म्हाका खूब बरें दिसता की आज सगळे नेवीचे CEO आयिल्लो, सगळे तांचे टॉप ऑफिशियल्स आयिल्ले, हांगा मामलेदार आयिल्लो, कलेक्टर, एडिशनल कलेक्टर आनी आमचो डेप्युटी कलेक्टरूय आशिल्लो. ह्या सगळ्यांच्या संमतीच्या, ग्रामस्थांच्या संमतीन एक निर्णय जालो की इमिडिएटली आमी ह्या रस्त्याक स्टार्ट करता. नेवीकूय ताचो कांयच प्रॉब्लेम ना, आनी सेक्युरिटी रिजन्सा खातीर कितें तांचें फेन्सिंग करपाक तें तांणी स्टार्ट केलां ऑलरेडी. आनी आमी ग्रामस्थांनी सगळ्यांनी मेळून तांकांय बी कित्याक बिकॉज आयचो दीस पयलो जाल्यार आज सगळ्यांनी आमी तांच्या फाटल्यान, आमच्या देशाच्या फाटल्यान, नेवी फाटल्यान रावप हें खूब गरजेचें आशिल्लें. एट द सेम टायम ते करता आसतना तांचेय जे इश्यूज आशिल्ले तेय बी नेवी एग्री जाल्या. सो एक बऱ्या हातून बऱ्या मनान दोनूय सायडीन नेवी आनी सिविलियन्स दोगूय जाणांचे बऱ्या मनान आज खंय तरी हो इश्यू ऑलमोस्ट 99% सॉल्व जाला. फालच्यान ऑनरेबल CM प्रमोद सावंत सराक मेळून हे एक एमर्जन्सी आसा म्हणून सांगून ताचे कडल्यान बेगींतले बेगीन काम स्टार्ट करपाक आमी परमिशन घेतलें. आनी जशें ह्या लोकांक जाय आशिल्लें, सिविलियन्सांक जाय आशिल्लें, ताज्याकून बरें रस्तो म्हाका दिसता मेळटलो.
आनी तांकां फ्री एक्सेस बरो मेळटलो इतलेंच म्हाका सांगून दिसता. आयज आमी ह्या भागान फायनल इन्स्पेक्शन येयलेले आसा आनी आयज आमचे मदीं इन्स्पेक्शन आसलेले आमचे वास्कोचे MLA दाजी सर, तशेंच आमचे गव्हर्मेंट ऑफिशियल्स, आमचे तलाटी, आमचे डेप्युटी कलेक्टर, आमचे मामलेदार, PW वर्कर्स, एडिशनल कलेक्टर, पोलीस डिपार्टमेंट, आमचे नेवल ऑफिशियल्स, नेवीचे CEO हांगा सगळे येयल्ले आनी आयज एक बरे खुशीची गजाल ही आमच्या वॉर्डा खातीर आनी स्पेशली हांव हॅपी आहा कित्याक हो म्हाज्या वॉर्डान पडटा, वॉर्ड नंबर 18 पडटा आनी हो जो एरिया आसलेलो हांगा तुमी पळया फाटल्यान एक 2 बिल्डिंग आसा आनी हांगा कमी कमी एक 10-12 घरां आसा. हे जे लोकल्स आसा हांगाचे तांकां 40 वर्सां जालीं हांगा, जशें आमचे सरान सांगलां की तांकां हांगा रस्तो नाशिल्लो आनी रस्तो नासल्या कारणान हांगा तांकां खूब जातालो प्रॉब्लम. कित्याक हांगा समज तांकां एमर्जन्सी कितें जालें, समज हांगा उजो लागलो ऑर कोणाचे हेल्थ इश्यू जाले, सो हांगा फायर डिपार्टमेंट येनासले, हांगा एम्बुलन्स पावनासली, सो हांगा कांय एक जायनासलें कित्याक हांगा पयलीं एक वॉल सुद्दां आसलेलें. पूण हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आमचे वास्कोचे MLA दाजी सराक की तेणें खऱ्यांतलो एक बरो इनिशिएटीव घेतलो आनी हेंचे सपोर्टाक गेलो. जे हांगाचे लोकल्स आसा सिविलियन तेमी सदां डिमांड केलो आनी आयज जो मेजर जो इश्यू आसा, जो हांगा तांकां जो रोड नासलो, आयज हो रोड जाल्लेलो आसा आनी काम बी चालू जाल्लेलें आसा आनी हे 2 दिसां भितर MOU सुद्दां चालू जातले. म्हणून हे लोकल्सा तर्फे हांव आमचे आमदाराक देव बरें करूं म्हणटा कित्याक तो सदांच खंयचे इश्यू आसूं तो सदांच पब्लिका वांगडा आसता आनी हे एरियाक कितलेशे कावन्सिलर येवन गेले, MLA येवन गेले, मिनिस्टर सुद्दां हांगा जाले, पूण हो जे भागांतले जे लोकल्स हांगा लोक आसले, एक हांगा 100-200 लोक रावता, तांकां कोण पळयनासलेलो, एक कोणचे कसो जागो पडलेलो. पूण आयज सदांच मेन इनिशिएटीव घेवन आयज हो तेंचो मेन प्रॉब्लम जो रिजॉल्व केल्लो आसा म्हणून हांव सदांच देव बरें करूं.